नहीं बोल दे क्या बोला हॉस्पिटल से निकालने का ना वो क्या सामान बाहर जो है पूरा अंदर खाली करने का है। क्यों मैं किसको पूछ रहा है तुम क्यों कर दिया? नहीं अंदर से क्या खाली करना कब खाली करने का पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का ये है सीलिंग करने के लिए। वो सीलिंग और सीलिंग करने के बाद अंदर कुछ हुआ तो कौन रिस्पॉन्सिबल है? इसके पूरा खाली सब खाली करो। नहीं तो मैं खाली करता हूँ, आप नहीं करता है तो आपका कुछ प्रॉब्लम है खाली करने के लिए वो अभी बोलो, मैं करता हूँ, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। डैडी आज का गोवा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डान डायरेक्शन दिले की सिलिंग करपा खातीर सो मामलेदाराक डायरेक्शन दिले आशिल्ले आनी आमकां कॉपी आमकां आयली आशिल्ली आनी पार्टीक बी तेणी सर्व केल्या शो कॉज नोटीस। सो ते हेजे प्रमाणे आज ते गोवा पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड आनी एक्झिक्युटिव्ह मॅजिस्ट्रेट मामलेदार ते आनी GI हेजे इंडस्ट्रियल डेव्हलप कॉर्पोरेशनाचे ते सगळे ऑफिशियल आयिल्ले आनी प्रिमायसीस विजीट करून पळयलें जाल्यार तितून तेंगेले स्क्रॅप हा आनी ते स्क्रॅप हा कारणाक लागून त्यांनी आज सील केलें ना, फक्त कन्सर्न डिपार्टमेंटाक उदकाचे आनी लायटी कनेक्शन डिस्कनेक्ट करपा खातीर डायरेक्शन दिवन गेले ते। सील कित्याक करूना सर? सील करपा तितून ते तेंगेले स्क्रॅपाचे सामान तेगेले भितर हा अजून आनी इन केस सील केले जाल्यार भितर मागीर कितें फायर ब्रोक बी जावपाक शकता, ताका लागून ते मेजर्साक लागून तांकां टायम दिले 2-3 दिसां भितर तांकां खाली करा म्हणून, ताजे उपरांत येवन मागीर ते सील करता। इश्यू या म्हणले जाल्यार ही एरिया बडे IDC फटा आनी ही जी फाटल्यान शेड आहा हिंगा हितूंक शेडी भितर गार्बेज म्हणजे सॉरी स्क्रॅप यार्ड बोलो आहलोलें आनी हांकां बरें पयलींसून सांगता एक वर्साचें वो एक दिसा काम न्हय, बरें पयलींसून सांगलोलें बाबा ही गार्बेज आहा कित्याक एक वर्सा हिंगा डेंगू जावन आमगे लोकांक कितलेशे माल जालो आहा आनी आमगे बोडसांत पयशे घालून हिंगा फॉगिंग केल्लें जायत केल्लें बट तेरे आसून हें आयकनाय, कानार काणा आहलोले तांकां सांगिल्लें गेले त्या पाटी पासून सांगलोलें बाबा करया म्हूण आयकनाय, येत ते दुसरो कोताय मागीर हांकां सेम आख्खे ड्रेनेज बोलो आहलोले सगळें आज पोल्यूशन कंट्रोल बोर्डान आपल्या कितें न्ही कात तें दाखोवन दिलां आनी सगळ्यो ऑथॉरिटी येवन तेंगेले सील करपा लागून तांकां टायम दिलो आहा तुमगे कितें आहा तितलें वेकंट करया म्हूण, नाजाल्यार मामलादारांनी आज सांगिलां तुम तर कोणाय जाल्यार आपण आपल्याक करून कापासता देवा म्हूण। सो तांकां टायम दिलो आहा। हांव इतलें मागोता जे कोण आहाय तेणी आपल्यागे टायमा मदें तेणें कोचें आपल्या आनी कितें डॅमेज जायना जाच्याक आनी दुसऱ्यांकूय हांव ही मेसेज दिवपा सोदितां, धंदा करो गंदा मत करो आनी उगाच स्लोगन हांव हेकांय सांगलोलो दंद करया पूण गांवां पाड घायनाकाय वो चिकलाक कोनाकाय कांय कोनाकाय। आतां आख्ख्या आर्यालां तर नदर माली न्हू सगळे धंदो कोताय पूण गंदाय कोना आहाय। सो मुगे दुसरो कोण असो बिझनेस कर तांकां एक सांगणें, धंदा कर गंदा मत कर।
कितले आसा स्क्रॅप यार्ड आणि आयज कितल्यांचेर एक्शन घेवपा आयिल्ले? आज सध्या 10 जाणांची कितें जालां आं. ओके 10 जाणांची जालां बट आर्याला चडशे चड स्क्रॅप यार्ड आहाय आनी आयडीसी ही लोकांक केदोन दिल्ली एक फॅक्टरी जातली आनी थिंग एक कारखाने जातले आनी आमगे गांवच्या लोकांक आज आयडीसी तर नदर मानचयली न्हू आयडीसी जमीन घेवन गेले विलेजरांक गेली पूण विलेजरांक कोणा बेनिफीट जालो ना विलेजरांक म्हणजे सॅलरी आहा पळय सॅलरी मेळना लो कॉस्टाचे लेबर येता तो बाट रावता आपल्या पोटाक सो हांव थिंग कोणाक कांय म्हणूंक शकना बट हें कोणें गोव्हर्मेंटाक चिंतूंक जाय बाबा विलेजरांक जमीन वयल्या आनी कित्या लागून वयल्या आनी विलेजरांक कितें बेनिफीट जावपा जाय आयज तर तूं नदर मानसयली जाल्यार आख्खी आयडीसी रोड काबार जालो लायट बट आतां काम सब कमेस जालां आयडीसी आडीन सगळे सायडीन आमी डॅमेज आहाय आयडीसी लागून हेवी व्हेकल येताय त्यो गांवांतल्यान येताय आनी गांवचे रस्ते वो कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां आख्खो डॅमेज करून उडयलो